नमस्कार येवकार गोवा टुनायटात स्मिता येळेकार सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स। कोळगूट कानोळे हडफडे नागवा पर्रा ओडीपी विषयी हायकोर्टाचा स्टे सुप्रीम कोर्टाचो स्टे 15 डिसेंबर 2022च्या अधिसुचोवणे प्रमाण बांदकामांक मेकळी मात फुडार निमाणे ऑर्डीचेर। कला अकादमीच्या गळटेचेर मंत्री उलोवंक ना तयार। कला अकादमीची अजून पळोवणी करूं ना म्हणून जावन सारकी म्हायती घेवनूच उलोवप सारकें गोविंद सध्या वोग्गी। सावन 9च्या भुरग्यां खातीर एनईपीचो अभ्यासक्रम फुडल्या वर्सा सावन 3री आनी 10वेक एनईपी 2027-28 मेरेन सगळ्यांक परीक्षा एमसीक्यू पद्दतीन। नवे घाल्ले 50% बंच केबल फेल वडयले काडून 150 कोटींचे लुकसाण। वीज मंत्री म्हणटा चौकशी चल्ल्या। लायटीचे प्रस्न जाग्यार घालूंक आनीक 2 वर्सां अंडरग्राउंड वीज पुरवणेचेर भर। तमनार गोंयांक म्हत्वाचो ऑगस्ट मेरेन तमनाराच्यो गोंयांत मुळाव्यो वीज पुरवण सुविधा उब्यो इन्फ्रा सुविधा लागतल्यो तडी। कर्नाटकांतल्यान ना जाल्यार दुसरो मार्ग। दिगंबर कामतीन काँग्रेसीचो केला सत्यानाश। मुख्यमंत्री जाला तेन्ना सावन काँग्रेसीचे संघटन काबार। हेडोना उपरांत काँग्रेस फुडारी गिरीशाचो दिगंबराचेर आरोप। लयराई विशीं नाका जाल्ल्या पोस्टा वयल्यान उपराशिल्लो वाद सोंपना। भावीक म्हापशा पुलीस स्टेशनार पोस्ट घालपी स्विडल रॉड्रिक श्रेहा धारगळकराच्या अटकेची मागणी। आणि कोकण रेल्वे टॅक्सी आणि मोटारसायकल पायलटांच्या धंद्यार येता आड तांकां पिडचे न्ही वगी रावचे ना। विजयाची शिटकावणी मागता सरकाराकडच्यान स्पश्टीकरण। खबरो विस्तारान। कोळगूट कानोळे हडफड्यां नागवा आनी पर्रा ओडीपी मेकळे ते विशयी हायकोर्टाच्या ऑर्डीक सुप्रीम कोर्टाचो स्टे। 15 डिसेंबर 2022च्या नोटिफिकेशना प्रमाण बांदकामां करूंक हायकोर्टान स्टे दिल्ली। आता डिसेंबर 2022च्या नोटिफिकेशना प्रमाण बांदकामांक मेकळीक मात बांदकामाचो फुडार याचिकेच्या निमाण्या निकालाचेर निंबून आसतलो म्हणून सुप्रीम कोर्टान स्पष्ट केला। The Supreme Court has stayed the recent order of the High Court in connection with the Kalangut, Kandolim, Arpura, Nagoa and Parra ODP. Earlier, the High Court had stayed any type of development and construction on the basis of permissions granted as per the ODP notified of 15th December 2022. But the Supreme Court has stayed that order of the High Court. It means that development and the construction will continue on the basis of ODP of these 5 villages notified on 15th December 2022. But the Supreme Court has put one condition that any construction or development on the basis of ODP of these 5 villages notified on 15th December 22 will be subject matter of final outcome of the petitions. The Supreme Court has further adjourned the hearing for July for further consideration. Mukesh Kumar for Prudent. कला अकादमीच्या गळतीचेर मंत्री गोविंद कसोच उलोवंक सोदिना। आपणे कला अकादमीची अजून पळोवणी केल्ली ना। पळोवणी करून सारकी म्हायती जाणून घेवचे पयलीं ताचेर उलोवप सारकें न्ही म्हूण गोविंदाची जाप। स्लॅबा उपरांत ऑडिटोरियमाच्या एसींतल्यानूय गळती सुरू जाल्ल्यान विरोधकांनी सरकार आनी गोविंदाक सोलून काडिल्लो। कला अकादमीचो रिनोवेट जो परत लिकेज जाला हेचेर म्हाका तेजेर आत्ता सध्या तरी कांयच उलोवपाचें ना, कारण म्हाका अजून पर्यंत हांव थंय पावना, डायरेक्टली हांव नाशिल्लो। म्हाका दिसता आजच्या पेपराच्या माध्यमांतल्यान हांवें न्हू इंजिनियरांक अजून कॉन्टॅक्ट करूं ना, बट आय हॅव गिवन अ डायरेक्शन्स टू माय एमएस। काही गोष्टी लेखी तुमी घेवपाक जाय।
पूण ज्या तरेन आज एका इंजिनियराची हांवें प्रतिक्रिया पळयलेली त्या वेळाचेर हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की एसी डक्टाचें काम चलता तें कित पर्यंत खरें आसा योग्य आसा तें म्हाका कांय खबर ना. हांव इतलेंच म्हणटलो, पूण जो पर्यंत म्हाका तेजेर सखोल अभ्यास किंवा माहिती जो पर्यंत म्हाका मेळना तो पर्यंत हांव कमेंट करपाचो. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. अंदू सावन 9वेच्या भुरग्यांक NEP फुडल्या वर्सा सावन 3रे आनी 10वेक NEP लागू करता म्हणून शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार मिडिया कडेन उलयलो. 2027-28 मेरेन सगळ्या भुरग्यांक खंय नवें शिक्षणीक धोरण. 9वेच्या भुरग्यांक सध्या 2 भारतीय 1 विदेशी भाषा शिकूंक मेळटली. आर्ट, वोकेशनल स्टडीज आनी इंटरडिसिप्लिनरी विशय नव्यान लागू. परीक्षा MCQ पद्दतीन. जे एकेडमिक स्ट्रक्चर जे आसा गेले वर्साक आमी फावंडेशन लेवलाचेर सुरू केल्लें, ह्या वर्साक आमी सेकंडरी लेवलाचेर म्हळ्यार 9वेक सुरू करतात. आतां ह्या वर्साक जेन्ना आमी 9वेक सुरू करतले, फुडल्या वर्साक आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करतले. ज्या वर्साक आमी गेले वर्साक 5वेक सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक गेले वर्साक फावंडेशन 1 सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक फावंडेशन 2 जातलें सुरू. मागीर तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3 जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4 आनी मागीर फावंडेशन 5. तशेंच फुडल्या वर्सा सावन आमचे 3रेक सुरू जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक 4थेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक 5वेक. ह्या वर्साक 9वेक, फुडल्या वर्साक 10वेक, मागीर 11वेक, मागीर 12वेक. अशें आमी जेन्ना करतले तेन्ना तुमी जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार तुमकां लक्षांत येतलें 27-28 ह्या वर्साक इयर 27-28 ह्या वर्साक आमी सगळें कवर करतले. मग फावंडेशन 1 to 10. पूण आतांचो फॉर्म्युला आनी पयलींचो फॉर्म्युला हितून फरक इतलोच की पयलें फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज आनी थर्ड लँग्वेज आशिल्ली. आतां फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज, थर्ड लँग्वेज नासतली तर 3 लँग्वेजी. तिनी लँग्वेजी बरोबरच एकाच स्टँडर्डान आसतल्यो, एकाच बरोबर एकाच तितलीच वेटेज आसतली तिनी लँग्वेजी. आतां ह्यो 3 लँग्वेजी ज्यो आसात, एक लँग्वेज फॉरेन लँग्वेज म्हणून ती इंग्लीश आमी दवरला हांगा, आनी 2 लँग्वेजी ज्यो आसात त्यो खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाक जाता. राज्यातले 50% बंच केबल काढून उडयल्यात. वीज खात्याक 150 कोटींचे लुकसाण जालां. चौकशी चल्ल्या म्हणून वीज मंत्री सुदीन उलयलो. राज्यातल्यो वीज पुरवणे विशीं प्रस्न जाग्यार घालूंक 2 वर्सां जाय. आचारसंहिता लागू आसतना सुद्धा कर्मचाऱ्यांक गरजेचें सामान दिलां म्हणून मंत्री सांगता. अंडरग्राउंड केबलिंग जाले उपरांत खंय वीज पुरवण वेवस्थीत. आणि तुमकां खबर आसा ते ABC केबल म्हणजे बंच केबल आमी काडटा म्हणून, आणि जे बंच केबल मॅक्झिमम खंयचे हातूंत आशिल्ले, वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सींत आशिल्ले, परये कॉन्स्टिट्युएन्सींत आशिल्ले, पार्ट ऑफ वेलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, मॅक्झिमम इन सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी, सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी, हे सगळे काम करपाक आमी चालू केले. आणि जवळ जवळ 50% ऑफ द वर्क इज ऑलरेडी कंप्लिटेड. 50% जो बंच केबल उरल्या, वी लॉस ऑलमोस्ट अबाउट 150 करोड. त्याची इन्क्वायरी चल्ल्या ती गोष्ट वेगळी, पूण 150 कोटीचो हो प्रोजेक्ट जेन्ना फेल जालो तेन्ना आमी मुख्यमंत्र्यान आनी हांवें डिसिजन घेतलें की ह्याची गरज आसा, ST लायन अंडरग्राउंड करपाची गरज आसा. आनी त्या भागांत आमी ST लायन कार्यान्वीत केली, घाली न्हय कार्यान्वीत केली. वाळपय सारक्या हातूंत जवळ जवळ 45 किलोमिटर लायन कार्यान्वीत केली. आमच्या परये कॉन्स्टिट्युएन्सींत केली, CMच्या सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमी केली, पार्ट ऑफ सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सींत केली, पार्ट ऑफ सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सींत केली, आनी आतां वेलीमूय आमचें काम चालू आसा. हे पावसाचे वेलींतल्यान जातलें. आनी जें काम ही जी बंच केबलाचें काम आसा तें सादारण डिसेंबर पर्यंत आमची सगळीं टेंडरां वतलीं, सगळीं टेंडरां वतलीं आनी ती कंप्लीट जातली. तमनार प्रकल्प गोंया खातीर खूब म्हत्वाचो. ऑगस्ट मेरेन तमनाराच्यो गोंयांत वीज पुरवणेच्यो मुळाव्यो सोयी सुविधा उब्यो जातल्यो. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला.
कर्नाटकांतल्यान तमनार वाहिनी येवंक आडखळी जाता जाल्यार आमचे कडेन दुसरो मार्ग तयार आसा, पूण तमनार गोंयांक जायच म्हणून वीज मंत्री उलयला. एक लक्षात घ्या की तनमार प्रोजेक्ट जो आसा तो एज फार एज पावर डिपार्टमेंट इज कन्सर्न, हांव नको बाकी खूब जाणां लोकांक तो नाका, कित्याक नाका हें कांय अजून पसून येना आनी तो कर्नाटक गव्हर्मेंट करतलो की ना हाचेरूय हांव भाश्य करूं शकना. कारण शेवट आमची जी मिनिस्ट्री आसा फॉर पावर डिपार्टमेंट इन सेंट्रल मिनिस्ट्री तांणी हो एप्रूव करून तनमार प्रोजेक्ट चालू केला. ह्या तनमार प्रोजेक्टान जवळ जवळ सगळें काम आमचें जालां. फक्त 7 टॉवर फ्रॉम 400 kVA ते कोलवाळे सबस्टेशन टू धारबांदोडा सबस्टेशन ह्या हेतून आमचे उबे करपाचें उरल्या. धारबांदोडेचें सबस्टेशन कंप्लीट जालां आनी म्हजे म्हायती प्रमाणे शेल्डे सबस्टेशन कंप्लीट जाला. एक्स्ट्रा जी वीज जाय आमकां, फाल्यां सकाळीं आमकां जर 1200 मेगावॉट वीज जाय, आतां आमकां सादारण ह्या फावटी वी हॅव क्रॉस 820 मेगावॉट वीज दिली आमकां. आमी हायेस्ट सारकी पयलीं जाल्ली ती 780 जाल्ली, पूण आमी वी हॅव क्रॉस 800 आनी हो जो डिमांड आसा तो डिमांड वाडत रावतलो. ऑन एन एवरेज वर्सा जर 100 मेगावॉट वीज वाडली आसत, डिमांड वाडलो आसत जाल्यार फुडले 5 वर्सां 300 ते 400 मेगावॉट वीज आमकां लागू शकता. आनी त्या खातीर तनमार सारको प्रोजेक्ट फाल्यां सकाळीं आमकां उपयोगी पडूं शकता. आतां तनमार प्रोजेक्ट जर कर्नाटकांतल्यान येना जाल्यार ताका उपाय आसा. सेंट्रल मिनिस्ट्री जी आसा तांचे कडेन आमी वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान ह्या एका कोलवाळे पर्यंत जर आमकां एवेलेबिलिटी जो लोड आसा तो दिले नंतर आमच्यांनी तो शेल्डे पर्यंत व्हरपाक जाता. कारण जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा ते 1200 मेगावॉट वीज कमीत कमी हाडूं शकता अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय उबें जालां. घेऊया कमर्शियल ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. आदलो काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन काँग्रेसीचो सत्यानाश केला. काँग्रेस फुडारी गिरीशाचो आरोप. कामत मुख्यमंत्री जाला तेन्ना सावन काँग्रेसीची संघटना काबार. 2012 काँग्रेस हरपाक खंय दिगंबरूच कारणीभूत. हेडोना उपरांत गिरीशाचो दिगंबराचेर फार. आमी दिगंबर कामतीक गाठपाचो यत्न केलो तो आउट ऑफ स्टेशन. काँग्रेसीचो एक्चुअली खरें तर सत्यानाश केला जाल्यार हो दिगंबर कामतीन. म्हणजे 2007 म्हणजे 2005 हांव काँग्रेसीक जॉईन जाला. 2007 काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री केलो आनी तेजे नंतर मुख्यमंत्री करून हेणें काँग्रेसीची कशी सत्यानाश केलो तो तेन्नाच्यान म्हणजे 2007च्यान आमची खरी वाट लागपाक लागली. थंयच्यान आमच्या खंयच्याच मुख्यमंत्र्याचेर करप्शन चार्जीस लागना. ते दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना तेजेर आनी आमच्या सरकाराचेर हें जालें आनी तातूंतल्यान आमकां खुबशे त्रास जाले. थंय आमची संघटना काबार जावपाक लागली. तेन्ना सुभाष शिरोडकर अध्यक्ष आशिल्लो. आनी सुभाष शिरोडकराक कशेंच संघटना बांदपाक दिली ना. प्रत्येक गजाली आपल्याक कशें सोय सुतक जाता त्या प्रमाणे तेणें संघटना सगळी चलयता. म्हणजे कोणाक संघटना बांदपाकूच दिनाशिल्लो. जशें आपल्याक जाय तशें हें करतालो कारण तो मुख्यमंत्री आशिल्लो. सो हेणें केन्नाच संघटना बांदपाचेर भर दिलो ना. आनी काल तोच इंटरव्यून तेंय सांगता म्हाका दिसता देव तेजे तोंडांतल्यान उलयलो आसतलो की आपूण म्हणटा तो काँग्रेसीन आसतना सुद्दां BJPच्या लिडरांच्या तशें नाशिल्लो. म्हणजे हितून तो कसलो गद्दार तो कळटा. ज्या पार्टीन तुका मुख्यमंत्री केलो तेजे नंतर CLP लिडर केलो आनी तूं आयज सांगता की आपूण BJPच्या लिडरान तेन्ना सुद्दां टचान नाशिल्लो. म्हणजे कितलो गद्दार आनी कितलो फटींग हेजेर कोणें विश्वास दवरपाचो ना हें तातूंतल्यान कळटा. 7 जो मुख्यमंत्री जालो तो 12 मेरेन आमच्या इलेक्शनान 9 आमदार जाले. तेजे नंतर परत आमी पार्टी हें जाली. तेजे नंतर 2017 आमगे 17 आमदार जिखून येवन सुद्दां सरकार न जावचें तेजो मेन जबाबदार म्हणजे दिगंबर कामत.
कोकण रेल्वे मडगावच्या टॅक्सी मोटारसायकल पायलटांच्या पोटार आड येता. आदी ट्रेनी टायमार चलोवच्यो, थळाव्यांक पिडनाकात. गोवा फॉरवर्डाच्या विजयाची शिटकावणी. सरकार आनी थळाव्या आमदारांक हे विशयी खबर आसा जाल्यार खुलासो करचो म्हणून विजय मागता. मडगाव स्टेशनार कोकण रेल्वे टॅक्सी आनी मोटारसायकल पायलट सुरू करता म्हणून बोवाळ. एक कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशनाचे MD आनी चेअरमॅनान पयलीं ट्रेनी टायमार चलोवपाच्यो हो फोकस ताणें चड फोकस करपाक जाय. ते सोडून तो आतां टुरिझम बिझनेसान भितर सरूंक सोदता. हो टुरिझम बिझनेस कितें? हो टुरिझम बिझनेस बेसिकली आमचे स्थानीक गोंयकारांचो डोमेन, म्हळ्यार आमचो गोंयकाराचो धंद्यान तो भितर येवंक सोदता. रेंट अ कार, रेंट अ बायक आनी पॉड हॉटेल्स घालूंक सोदता. म्हळ्यार तो आपलो ट्रेनी टायमार चलोवपाचो धंदो सोडून तो टुरिझम धंद्यात भितर सरता. आनी हाजेर म्हाका दिसता एक व्हडलो एफेक्ट जातलो आमच्या गोंयकारांचेर, चड करून मडगांवकारांचेर. कित्याक जे लोक एफेक्ट जातले हे मडगांवकार, हे बारीक समाजाचे लोक, हे बारीक परिस्थितींत म्हळ्यार इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड कम्युनिटीचे लोक, आनी तांकां घात जावपाचो हा. आमी लोकांक ऑर्गनायज करतले. आमी हे जावंकूच दिवचे ना की रेंट अ कार आनी रेंट अ कॅब हांगा मडगांवान कोकण रेल्वेचे येवपाक आमी दिवचे ना. ते करपाक तो आमचे बरोबर आसतलो. हो प्लॅन तांचो रद्द करपाक मडगांवचो आमदार आसतलो. हे ताणें क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा. कोकण रेल्वेच्यान सांगूंक येता आमी हॉटेलां घालताले, ते म्हणटा आमी करमलेच्या तळ्याचेर आमी रेस्टॉरंट घालताले. सो कसलें डबल इंजीन रे? खंय आहा हें डबल इंजीन? हे अनाउन्समेंट, दीज आर मेजर अनाउन्समेंट्स ऑफ द टुरिझम सेक्टर. आमचो टुरिझम मंत्री फकत सांगता नॉर्थ साऊथ डिवायड जावंक जायना, हें जावंक जायना, स्टँडर्ड भाशण मारता. ताका खबर तरी आहा हे असले प्लॅन आसा म्हणून? लयराई देवी विशयी नाका जाल्ल्या सोशल मिडिया पोस्टाचे प्रकरण सोंपना. लोकांचो म्हापशा पुलीस स्टेशनार मोर्चा. पोस्ट घालपी स्विडल रॉड्रिसाक अटक करपाची मागणी. स्विडल खंय मायनर न्ही, पूण आदी मायनर म्हणून नोटीस धाडिल्ल्यान आतां अटक करूंक मेळना. कोर्टाच्या मान्यतायेक रावल्यात म्हणून पुलीस सांगतात. श्रेयाचे अटकेक नेट. लयराई देवी विशीं नाका जाल्लो सोशल मिडिया पोस्ट केल्ल्याचें प्रकरण सोंपना. म्हापशा पुलिसांत लोकांची गर्दी. ती तेजी एपोलॉजी हे करता म्हणून आतां लोकांक विचारलें आमी सगळ्या तोंडाक आमच्या ते अरेस्ट, ते फक्त ताका अरेस्ट करपाक जाय. आनी दुसरी सेक्शनां इतली लायल्या आसतना ते वालांकडी गेले कशे, हेंच्यांनी कशें परमिशन दिलें, हेलो कशें केलें मागीर न्हू. आतां लोकेशन केलें न्हू, ती थंय आहा. पूण आमची सगळ्यांची मागणी एकूच आहा की ताका अरेस्ट करपाक जाय. ते मायनर आसूं आल्या मेजर आसूं, चल बस. आमकां हांगा जाय आनी आमच्या समोरा समोर तेणें माफी मागूंक जाय, नाल्यार आमी ताका हें करतली. तो पर्यंत तुमी हांगाच्यान ना, आमी वाटची ना, कारण आमच्या देवाचेर उलयलें ते. अरेस्ट केला म्हणून आयकलां न्हू. पोलिसांकडे इतकेच मागता की तेणे पोलिसांनी ताका हाडचे हांगा उबें करचें. ते आतां ते नाटक करून हॉस्पिटलांत न्हिदला न्हू, ताका हांगा हाडचें इतकीच मागणी आहा. पुलीस म्हणटा पयले मायनर म्हूण चलयेक नोटीस धाडिल्ली. ते मायनर नाशिल्ल्याचें आतां लक्षात आयलें. मात एकदां नोटीस धाडले उपरांत ताका अटक करपाक मेळना. कोर्टाच्या आदेशाक रावल्यात. आज जे सगळे शिरगांवांनी आनी इतर एरियांतल्यान जे भावीक येयले तेंचो डिमांड आसलो की ती एक FIR केलेली आमी तितून अरेस्ट मागताली. त्या नंतर आमी तांकां सांगलें तितून आमी ऑलरेडी पनिशमेंट जे लेस दॅन 7 years असल्या कारणान 41 ही नोटीस दिलेली आसा तिका. आनी 41 नोटीस दिल्या नंतर जर अरेस्ट करपाची गरज पडटा तर कोर्टाची परमिशन घेवपाक जाय. अकॉर्डिंगली वी विल रायट टू द कोर्ट. ओके सर, आता कितें फुडलें फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. कोर्टाक लेटर आमी बरयतले आज आनी ज्या प्रमाणे डायरेक्शन येता त्या प्रमाणे फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू करतले. ते जेन्ना तेंचे डेलिगेशन येयल्ले भितर तांकां मागीर समजून सांगलें ती डायरेक्शन आसा कोर्टाची, त्या प्रमाणे एकदां 41 days नोटीस दिली जाल्यार आमकां डायरेक्ट अरेस्ट करूंक मेळना. चेडू एप्रिलान कंप्लीट केली तेणें 18 वर्सां. चेडू मेजर आसा. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार. फोंड्या शांतीनगरांत PWDच्या पंप ऑपरेटराक एकल्यान बडयलो म्हणून बोवाळ. फोंड्या वाठारांतले सगळे PWDचे कामगार पुलिशेक पावले.
मारबडे करतल्याक पुलिसांनी बेगोबेग अटक करची म्हणून मागणी. मजगती फोंड्या पुलिसांनी पंप ऑपरेटराक मारबडे केली म्हणून शांतीनगरांतल्या नागेश नायकाक अटक केल्या. आज आम्ही सगळे FPWDचे स्टाफ काल एक प्रकरण जालें की म्हाजो गांवचो भाव आनी यांचे सगळ्यांचे हे मिटर रिडर आनी बाकीचे जे PWD स्टाफ आसा थंय तो टाकयेर शांतीनगरांत काम करता आसतना तेजेर एकट्यान गोविंद विष्णू गांवकर हो तो काम करता थंय, पूण तेजेर नागेश नायक म्हणटा तेणी येवन 4 कांसुलार मारली. पयलीं ताका विचारलें की उदक कित्याक तूं भायर यो पावलो ताका आनी भायर हाडलो आनी तेजेर 4 कांसुलाचेर मारली तेणी. फाटली 20 वर्सां जाली तो ते टाकयेर थंय काम करता आनी अजून पर्यंत तेजेर एकूय नोंद अशी कंप्लेन येयल्ली ना. जावं तेणी ऑफिशियल जर तो उदक येना जाल्यार तेणी ऑफिसांत डिपार्टमेंट आसा दागान थंय वचून कंप्लेन करपाची तो बाबा थंय सारको येना कितें येना. इतलो तो थंय काम करता तो संक एक्चुली तेजी ड्युटी ऑफ, तरी तो 8 सुद्दां काम करतालो थंय, पूण 8 येवन तेणी तेजे राती थापड मारले. राती थोडे स्टाफ तेगे घरा कडेन गेल्ले, घरा कडेन वचून ताका विचारलें कित्याक मारलें काय म्हणून तो आनी तेज्या फुडें उलयता खंय की तेज्यान तुमच्यांनी जाय तें कर अशें म्हणलें खंय तेणी. सो आमी इतलेच पुलिसांक रिक्वेस्ट करता की जो तेजेर गव्हर्मेंट सर्वंटां मारलो तो जे कितें सेक्शन आसा ती सगळी सेक्शनां तेजेर लावची आनी ताका तुरंत जो बेगीचे बेगीन अटक करचो. नाजाल्यार आज हे सगळे जे स्टाफ आसा तेणी डायरेक्टली सांगला की जी लायन गेल्ली आसा ती ते टोटली बंद करता म्हणून. फाल्यां लोकांक जर त्रास जाय जाल्यार ताका हे स्टाफ वोगडियात आसपाना. आमी फाल्यां ऑल ओव्हर गोवा लायन बंद करतले. अरेस्ट केल्यार तशें काय ना, अरेस्ट करून जे तेजेर कितें जी कारवाई करपाची आसा जी सेक्शनां तेजेर कितें आसा ती सगळी लावन आमकां तेजी कॉपी दिवपाक जाय, कित्याक आमी ती कॉपी फॉरवर्ड करतले फाल्यां. मजगती फोंड्या पुलिसांनी पंप ऑपरेटराक मारबडय करपी शांतीनगरावेल्या दुबावीत नागेश नायकाक अटक केला. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. हळदोण्यात चोरयो जावपाच्यो घडणुको वाडूंक लागल्यात. इशू घेवन आमदार काल्लूस IGPक मेळ्ळो. हळदोण्याक पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवपाची मागणी. चोरयांच्यो केशी वाडिल्ल्यान हळदोण्याक हुस्क्याचें वातावरण जाला म्हणून काल्लूस उलयलो. पावसान पणजे खंय बुडटलीच, तातूंत पणजे दुयेंसां पातळत म्हणून ताका भंय. सुकोर थिंगा हळदोना मोयरा नॅशनला आनी दुसरे जाग्यार पासून लोक फूड घालून मास्क घालून हेल्मेट घालून येतात आनी इतले डेरिंग आसात ते वयतात वरां 10 रुपये करतात. लोक आसा तेन्ना पासून राती येतात आनी एक व्हिडिओ आसा तो पायपां भितर वचून ते चोरी करतात. सो लोक भिलो आसा कित्याक उठले जाल्यार ते कन्फ्रंट केल्यार ते अटॅक करूंक शकता आनी लोक भिला कित्याक अशें करून आहा जाल्यार मागीर तेंची सिक्युरिटी आनी तेंगे बरें जायना. सो आमी आयिल्ले एक्सप्लेन करपाक आमचे भंय आसा ते लोकांची. आमी सांगलें पेट्रोलिंग वाडोवपा जाय कित्याक पेट्रोलिंग आशिल्लें तें उणी जालें आनी पेट्रोलिंग रातीचें बंद जालें पासून. सो ते पेट्रोलिंगाचेर आमी उलयला आनी आमी सांगला पासून ते CCTV कॅमेरा आसून कसलो फायदो ना, फकत दिसता पूण लोकांक वचूं जायना. कार्लूस म्हणटा पणजे पावसान बुट्टी येतलीच. ड्रेनेजीच्यो वाटो ब्लॉक करून थेयल्यात. पावसाक 10 दीस आसतना फोडिल्ल्या रस्त्यांचे कितें काय म्हणून प्रस्न. हा एक चॅलेंज मारलेली सरकाराक की तुमी कसलें काम करात पणजे बुडटले म्हणून. इट इज कॉमन सेन्स. तूं इंजिनियरींग डिग्री नाका, पळयलें जाल्यार कसलें काम चलता आनी तुमी शिमीट घालून गटर हें करतात आनी गटरा पासून उदक वचपाक पॅसेज सामकें ना तेन्ना उदक शिरकतलें थिंगा आनी म्हाका भंय आसा मलेरिया डेंगी सगळें येतलें आतां फुडें. पळय तूं हांव कितें आतां पळय तूं 10 दीस म्हणटा उरले पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा फुडें आतां फोंडटात. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. नॅशनल गेम्स जावन अजून 1 वर्सूय जावना. कांपलावेलो SAG इंडोर स्विमींग पूल परत बंद. नॅशनल गेम्साक लागून घाई गडबडीन अर्धवट काम करून खंय पूल हँडओव्हर केल्लो. वर्सा आदींच कांय टायल्स फुटले, कांय निखळ्ळे. आतां कंत्राटदार आपल्या खर्चान खंय परत टायल घालता. स्विमींग पूल लोकां खातीर परत बंद. आमी सद्या कांपालचे SAG स्विमींग पुला लागीं आहा. जंय तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता स्विमींग पूलचें काम चालू आसा. हांगासर सद्या जशें म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता स्विमींग पुलाचें काम नेटान चलता. हांगासर कार्वेट स्विमींग पुला वयर कापेत घालून ते पोंदाक अंडरग्रावंड काम चालू आसा. तें म्हटल्यार काम तेंचें स्विमींग पुलाचे जे टायल्स आशिल्ले ते रिप्लेस करतात. जे पोरने टायल्स आसले ते
काढले आणि आता नवे टायल्स घातल्या. गोंयान हालींच नॅशनल गेम जाली आणि त्या नॅशनल गेमी खातीर ह्यो जो स्विमींग पूल आहा तो रिनोवेट केल्लो आहा. आमकां ऑफिशियल्सा कडच्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा ती म्हटल्यार अशी ह्यो जो पूल नॅशनल गेमी खातीर रेडी केल्लो तो म्हटल्यार बेगीनच्या बेगीन रेडी केल्लो आनी ह्यो जो पूल आहा तो SCGक हँडओवर करपा खातीर हे जे काम बेगीनच्या बेगीन केल्लेले तेज्या खातीर जे पोनाकले जे टायल्स आहा तांकां क्युअर जावपाक टायम मेळोंक ना. सद्या आमकां PWD ऑफिशियल्सा कडच्यान इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ती म्हटल्यार ह्यो जो आतां टायल्स रिप्लेसमेंटाचें काम चलता ते कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या पयशान करता. फ्रांसातल्या नामनेच्या कान्स फिल्म फेस्टिवलांत पाम अवॉर्डाची सर्त सुरू. आतां मेरेन 10 ते 12 फिल्मां स्क्रीन जालीं. लोकांचो बरो रिस्पॉन्स. संवसारभरांतले मोठे मोठे सेलिब्रिटी फेस्टिवलांत वांटेकार. प्रुडंट कान्सांत. सचिन शेट्टेकडच्यान कान्सांतल्यान 5व्या दिसाचो रिपोर्ट. Now, apart from all the great films from around the world that are being screened here, the other big attraction is the stars that come in here. You never know whom you might bump across. Well, we saw Demi Moore earlier in the day. She is here with a film called The Substance. There's also Dennis Quaid who acts in that movie. Then we also saw Kevin Costner here with his new film An American Saga, which is being screened here out of the competition at the Cannes Film Festival. Now there are around 22 films in the competition section at the Cannes Film Festival this year that are vying for the prestigious Palme d'Or, which is going to be declared on 25th, which is the closing ceremony day. Now critics from all around the world are trying to make a guess as to who is going to win this award. Well, there are some films that have been screened, some are yet to be screened, and I've managed to catch about 12-13 or probably a little more than that. And so far, where the picture is not very clear as to who's going to win the Palme d'Or, which are the best performances so far, it's been a mixed bag. But I am guessing, given the kind of the jury that we have here, which is being headed by Greta Gerwig, well, The Substance might have a chance with Demi Moore in the lead role. She might have a shot for the Best Actress award, or also there could be the other lady from The Girl with a Needle, who's also given a terrific performance in that film. There is also another category called the Un Certain Regard category, which is different from the Palme d'Or, and there are 2 Indian films that are in that category as well. One of them is Santosh, which was screened earlier in the day today, and there is another one called Shameless. Now, do they have a shot at one of the prizes in the Un Certain Regard category? Well, we'll have to wait and watch. But there was one movie that I saw yesterday. It's a French film about an immigrant from Guinea who tries to get citizenship, or rather a license to work here in France. Now, we've seen a bunch of films that revolve around this migrant crisis and refugees that are coming into Europe. But all of them have a very sympathetic story to tell, and hence you are attracted to it. But for me, of all the films that I have seen so far, there's this film called The History of Suleiman, which was well and truly outstanding, especially for its performance. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.